नमस्कार. आज आम्ही गिरी गांवांत वॉर्ड नंबर 8 अग्निवाडो हांगा आसा. आमच्या वांगडा आमचे गांवचे सरपंच कल्पेश नाईक, डेप्युटी सरपंच श्रिया, पंचायत मेंबर सुकांती कानोलकर, दालिनी, आमचो शुभम जो हांगचो वॉर्ड मेंबर आसा, बाबाजी गडेकर, सगळे म्हजे हितचिंतक, म्हजे सहयोगी, म्हजे वेल विशर्स सगळे हांगा आयिल्ले आसा. ह्या वॉर्डाचे लोक हांगा आयिल्ले आसात. लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड, स्पेशली इंटरनल रोड्स. कित्याक मेन रोड हे सतत आमी हॉट मिक्सिंग करता, पूण इंटरनल रोड्स करपाची गरज आसली. सो ग्रामसभेक हो इश्यू येतालो. हांवें तांकां अश्योर केल्लें की बिफोर मनसून हे सगळे रोड जे आसा गिरी गांवचे हांव करून दिता म्हणून. सो हांवें प्रॉमीस केला तशें आयज आमी आमची प्रॉमीस फुलफील केलेली आसा. हेजो टेंडर कॉस्ट जवळ जवळ 50 लाख रुपया आसात. आनी हे सगळे इंटरनल रोड्स आनी अग्निवाड्या वयले रोड जे आसात हे पुराय रोड्स आयज आनी फाल्यांचे भितर कंप्लीट जातले. जे करून जे आश्वासन आमी दिलेलें आसा हें आमी आश्वासन कंप्लीट केलां. देव बरें करूं. नमस्कार. आयज आमी अग्निवाड्यार आसा. हॉट मिक्सिंगाचें आयज इनॉग्रेशन करता. जशें शुभमान सांगलें तशें आमकां वर्क ऑर्डर ऑलरेडी मेळ्ळी पयलीं, बट डिफिकल्टीज आसल्यो, कोड ऑफ कंडक्ट बीन आनी कितें कितें मदीं येयलें त्या कारणान आमी करूंक पावूंक ना. आमी अशें लास्ट ग्रामसभेक सुद्दां लोकांचो कन्सर्न आसलो की रस्ते केन्ना करता लोकांचे प्रश्न आसले आनी आमी तांकां उतर दिल्लें की आमी मार्च म्हयन्यान तुमचे रस्ते करून दितले. उतर दिल्ल्या प्रमाणे बाईच्या सहयोगान हे काम आमी आयज हांगासर सुरवात करता. आनी बाईक हांव देव बरें करूं म्हणटा की हे जे लोकांचो पेंडींग इश्यू, लॉंग पेंडींग इश्यू आसलो रस्त्यांचो, तेंच्यांनी तो बेगींतल्या बेगीन सॉल्व केलो. थँक्यू. आमी आसा वॉर्ड नंबर 8 अग्निवाडो गिरी म्हणटा थंय. सांगपाचें म्हटल्यार आयज आमी हांगा इनॉग्रेशनाक आसा हॉट मिक्सिंगाचें. आनी हो लॉंग पेंडींग काम रस्ते गेल्या पावसान चड पिड्यार जाल्ले आनी लोक विचारीत आसताले की केन्ना जातले रस्ते काय म्हणून. सो सरान आनी सराची स्टाफ जे आहा तेंच्यांनी फॉलोअप करून हे काम नोव्हेंबरान ऑलरेडी आमकां वर्क ऑर्डर मेळ्ळी, बट कोड ऑफ कंडक्टाक लागून आनी मागीर मदीं डिले जाली आनी आयज तें फायनली इनॉग्रेशन जालें. सो हांव आमचे आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे सराच्या स्टाफाक स्पेशली, आमचे कॉन्ट्रॅक्टर, PWD इंजिनियर, JE सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशीच सरा कडेन मागता की गिरीन कामां फुडें व्हरता. थँक्यू.